Hello and welcome to another episode of Goa 365's Face to Face. I am Glenn Costa and with me is Damodar Damu Naik, the state unit president of the BJP. Now, Damu Bab, welcome to our show again. Damu Baba Wangada, आम्ही पहिलो interview केलो when he was appointed as president, and आम्ही that time only सांगले after few time that we will sit again. आता 8 महिने झाले दामू बाब म्हणतालो किते what is the experience now, what is the this, because I see you everywhere. आज तुम्ही फातोर्डा दिसता, मागीर पणजे दिसता, मागीर काणकोण दिसता, मागीर दिल्ली दिसता, किते what is the scene? Election almost 2 years आसा. हय, सी फर्स्ट ऑफ ऑल लोकांचो विश्वास आसा त्या बद्दल आनी द मोग जे लोकांनी उक्तायला त्या बद्दल हांव तांचे सगळ्यांचे मन काळजांतल्यान तांकां सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा, बिकॉज दे हॅव अ ट्रस्ट, दे हॅव अ फेथ इन मी अँड माय पार्टी. ह्या हातूंत भितर द मेजर टास्क इज टू गेट एवरी वन इन वन हे. सो ह्या फाटले एक 20-25 वर्सांच्या हातूंत भितर पार्टीचे खुबशे बरे पदने कार्यकर्ते आसात, बिकॉज ऑफ मे बी न्यू कमर ऑर बिकॉज ऑफ सम रिजन्स, हाका लागून मातशे सायडीन बीन उरल्यात. आतां तांकां सगळ्यांक मेळप, तांकां लागीं हाडप आनी तांचे कडल्यान ह्या पयलीं पळय कशें काम जातालें तांणीच केलें हें काम. येदे व्हडले जे उबारले पार्टी ते कोणें उबारले? ह्या सगळ्या फाटले जाणट्यांनी. हय, त्या कार्यकर्त्यांक परत एकदां म्हणजे ते सगळे कामाक रेडी आसाच, पण तांची गरज आसा, तांकां लागीं करपा लागून म्हजो हो प्रवास आसा. आनी म्हणटकीर म्हणून इलेक्शनाक जर तूं जर म्हणटा 16 म्हयने आसा जाल्यार सुद्दां म्हज्या हिशोबान म्हाका 16 म्हयने दिसत ना. हांव पार्टीचो प्रेसिडेंट, आय एम टेकन रेन्स ऑफ बीजेपी 9 months बॅक ऑन 18th of January. कशी टाइम गेली आयज म्हाकाच म्हणलें अरे 18th January हय, लोकांनी म्हाका ग्रीट केलो, ट्रीट केलो आनी एक्सेप्ट केलो वेवस्थीतपणान, लोकां भितर पर्कुलेट जाता. म्हाकाच दिसना की 8 म्हयने जाले काय म्हणटा. सो टायम रन्स व्हेरी फास्ट आनी कोण कोणाक रावना. होच टायम टू टॅप एवरीबडी, एवरी वन. ना जाल्यार कितें जातलें, तुजें एकदां कोण तरी हातींतल्यान एकदां सुटलो जाल्यार सुटलो. सो पॉलिटिक्सान म्हणटा तें तशें आसता, यू कांट वेट फॉर 11th hour. यू प्ले अ गेम एट 11th hour, बट यू कांट वेट टील 11th hour. आनी फॉर अस इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. द डे आय रिमेंबर म्हज्या लायफांतले, हांव केन्नाय कोणाक सांगता हाव भारतीय जनता पार्टी वर्क्स. द डे लॉंग बॅक वेन आय वॉन द इलेक्शन्स, द एवरीबडी वॉज सेलिब्रेटींग. सगळ्यांचें हें आशिल्लें की चल आयज गुलाल लावया, फुलां आयज, आनी आमी नॉर्मल भाशेन म्हणटा न्ही, चल या रे आयज जिखले पण आमी, म्हणजे इतले वर्सांची मेहनत जाली आनी सो वी केम इन पावर. चल आमी आयज रातचे बसोया, हें आमचें एक जनरल गोवन स्टायल. हय, गोवन स्टायल. मजा करया. आनी थोड्यांचें आसता तर आयज तूं टायर्ड जाला आसता फाल्यां बसया. सो दीस बट द सेम डे वी गॉट अ कॉल फ्रॉम द हायर अप्स अँड म्हणजे यो आनी एक मिटींग आसा म्हणटकीर, अँड ऑल MLAs आनी त्या दिसा पार्टीचे संघटना मंत्री अँड ऑल द लिडर्स तांचे फुडें हांव शिकलो की तांणी म्हणलें की नाव टायम सेलिब्रेट करपाचो ओवर. जिखले द बेस्ट, बरें जालें, खुशी जासे, बट वी हॅव टू थिंक ऑफ द नेक्स्ट इलेक्शन. सो आमची स्टायल ऑफ वर्किंग इज, वी आर नॉट सेलिब्रेटींग, लायक आनंद आसता तो व्यक्त करतात, बट आमी तयारी करपाक जाय, रोखडीच फुडली तयारी करपाक जाय. आनी ही सगळी डिसिप्लीन, ही सगळो जो फ्लो आसा तो फ्लो सगळो हांव फाटले 30 वर्सान हांव पळयत आयल्लो आसा. आनी म्हणून जो थांबलो तो सोंपलो. सो इट्स लायक अ वॉटर. ते एका हातून दवरले स्टॅग्नंट जाल्यार ताका वास मारता. इट्स मलेरिया म्हणजे जस्ट फ्लो. But this particular thing of the BJP maka खूप हे दिसता, because this is like y'all are like almost corporate, like what we do. आमका एक इलेक्शन झाले, we plan for the next. तुम्ही, but actually normally political parties, you see other political parties, जिंकलो, okay, now is the time for us to enjoy. That is the normal thing, but this is very very, I'm like it's very very profound, means it's चिंतपाक म्हणजे टायमा प्रमाणे सगळ्यांक बदलपाक जाय. म्हणजे ऑलवेज वी यूज टू से, म्हणजे स्वर्गेस्त प्रमोद महाजन यूज टू से, परिवर्तन हा जगाचा नियम रूल. सो त्या परिवर्तना बरोबर तो तू जर ताका अपडेट करना
जाल्यार तूं सोंपलो. आनी म्हणून केन्ना एक सादे सादे कोट्स असतात पळय कोणें धाडिल्ले ते सुद्दां वाचतना सुद्दां म्हाका वी टेक इट इन पर्सन लायक HMT येदी व्हडली तेन्नाची सोंपली बिकॉज तांणी चेंज करूं ना. नोकिया येदी व्हडली सोंपली, एम्बेसेडर सोंपली, पण बाकीच्या जांच्यांनी स्वताक तातूंत भितर बी चेंज केलें आनी नवीन पिढी नवीन जनरेशनाक लागून हें करून घेतलें. पण आयडियोलॉजी सेम आसा. तो मनीस जिखलो. सो कीप युअर सेल्फ बिझी इन ऑल द एक्टिविटी. डोंट स्लीप ऑन द वॉट यू हॅव डन इन द पास्ट. यू हॅव टू जस्ट गो फर्दर. यू लिव इन प्रेजेंट बट थिंक ऑफ फ्युचर. ह्या जर लायनीन जर तूं गेलो जाल्यार ऑटोमॅटिकली सगळें हातूंत भितर तें हें जातलें. आनी म्हणून पार्टी इज व्हेरी डिसिप्लीन पार्टी आनी त्याच खातीरच पार्टी आज टिकून राविल्ली आसा. आनी बारीक बारीक गजालीचेर आमी जर लक्ष दिलें ना जाल्यार म्हाका दिसता मागीर ह्या हातूंत भितर आमी ना जातले. ज्या पार्टीक भितर सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर, श्रीपाद नायक आनी ह्या बारीक सगळे जाणटे हांच्यांनी पळय खस्तो काडून ही पार्टी येदी व्हडली आसा ताजी फळां आयज आमी सगळेच भोगतात. सो तांकां विसरनासतना सुद्दां तांचे सगळ्यांचे हें घेवन आमी फुडें वचूंक जाय. ना वॉट हांव कितें म्हणटालो लायक फॉर एग्जाम्पल lot of new people have come into the party, right? But BJP कार्यकर्ता from the time I know, like I've been, you're aware, तुम्ही MLA असताना, before that, even when Manohar bhai asile, I was like quite close to all of you. So I know those people. So त्यांका to get starting, त्यांका to get because कितें जाता जागे my jogging येता हे येता ते. So to get those people back because they are the original backbone of the party. then तुमका मातशें कश्ट करूंकच पडटलो, right? Definitely. Especially now, especially with anti-incumbency आनी कितले see ultimately water flows, so the new water comes in whatever, but see, this is going to be a task for you. You are original OG ko तुम्ही like OG na. That is why for you it will be easier probably than anybody else, but कोस्ट आसा न्हू. जनरेशन गॅप आसा पळय न्ही, दॅट इज ऑल्सो प्लेस अ बिग थिंग. आनी न्यू जनरेशन आसा दे आर नॉट अवेअर ऑफ द वॉट वडिलान केलं ते तांकां खबर ना. देन द नेक्स्ट इज करप्शन. काँग्रेसीचे फाटले ऑल द बॅड स्टोरीज तांकां खबर ना. आनी म्हणून तांकां जो पर्यंत यू कांट कम्पेअर विथ दोज डेज विथ द प्रेझेंट डेज they will not come to. It's very difficult. तांकां खबरच ना. आयच्या खंयच्या तरी भुरग्याच्या एक लेवलाचेर यंग जनरेशनाक विचार पळया वॉट इज बोफोर्स, वॉट इज कोल, स्कॅम स्पेक्ट्रम तुगेलें सगळें 3G स्पेक्ट्रम आनी कितें. सो एवरीवेर आयज हळू हळू तांकां. आनी इतिहास म्हणटा तो कसो आसता, दोन भशेन आसता. तो याद करचो पडटा फॉर एवरीथींग. एवरी नाल तूं म्हणटलो कितें पोरूच केल्लें मरे हांवें तें अंदू कित्याक, पण अंदू करता तेन्ना आनी एक ते जनरेशन एक पावल फुडें पावल्लें आसता. सो द चिल्ड्रन जी 17 आशिल्ली ती 18 पावल्या, 19 पावल्या, व्हडले जाल्या, तांकां हळू कळटा. सो ती एज हळू चेंज जायत वता. त्या मॅच्युरिटीन तांकां येवपाक त्रास लागता. टील 20-25 ती भुरगीं आसता ती सामकी नाचप खेळप, तांकां कितें चल्लां कितें आसा तांकां व्हडलेशें तशें पडना. पण आतांचें जनरेशन आसा हे बिकॉज ऑफ गॅजेट एंड ऑल इट मेक्स इजियर टू एवरीबडी टू जस्ट टू गेट टू नो ऑल द थिंग्स वीच आर हॅपनिंग इन द वर्ल्ड. आनी दुसरें म्हणल्यार इन्स्टा हे सगळे हातूंत भितर दे आर वेल नोन अबावट ऑल दीस थिंग्स. आनी रोखडे तांकां जर जाय डेफिनेशन जाल्यार ते थंयच पळयता. इज व्हेरी म्हणजे हांवें खूब भुरग्यांक अशें पळयलें की इतले म्हणजे स्टुडियोज आसात आनी हे टॅबलेट हाडलेलो सुद्दां ती रोखडे पळयतले, ते चॅक करतले, ताजे हें पळयतले, एक्सपायरी पळयतले, खंयच्यान कोणें जर समजा कांयच ना इतले फास्ट आसा. खंयची एक समजा वॉच आसा समजा पडली जाल्यार ती खंयची जाल्यार रोखडोच तो हाजेर मारतले आनी ताजो मेक पळयतलो, ताजो रेट पळयतले, गुगलाचेर ते चॅक करतले फास्ट. परत थंय कितें तरी हाडल्या जाल्यार सुद्दां ती पेस्ट कसली ऑर दॅट बिस्कीट कसली, तातूंत भितर हें कितलें आसा, प्रोटिन्स कितलें आसा, तातूंत फायबर कितलें आसा, एवरीथींग दे कॅल्क्युलेट. दे नो एवरीथींग. सो आयच्या जनरेशनाक सॅल्यूट करता की दे आर मच मोर फॅमिलियर विथ ऑल द थिंग्स. म्हणजे ते हातूंत सिनॉप्सिसान भितर वतलें. बट आमी तांकां हळू मोल्ड करतना हेय जर हातूंतल्यान जर मोल्ड केलो जाल्यार दे वील कम टू द हिस्ट्रीन भितर जाल्यार दे विल कम टू द हें. म्हणजे वाय इट्स निडेड,
वाय छत्रपती शिवाजीचो हिस्ट्री कित्याक जाय, वाय म्हणजे हांव केन्नाय म्हणटालो आमकां हिस्ट्रीन भितर खंयचें बेबिलियन सिविलायजेशन, इजिप्शियन सिविलायजेशन आनी हय ते सगळें आमी शिकता. हांव म्हणटालो म्हाका कित्याक रे हें काय म्हणटालो फॉर वॉट इज द यूज ऑफ दीस ऑल टायप ऑफ सिविलायजेशन. पण आतां म्हाका कळपाक लागलें की इफ आय वॉन्ट टू एक्सेलेट इन हातून जाल्यार पर्टिक्युलर फाल्यां हांव इजिप्टान त्या वटेच्यान वतलो, इफ आय वॉन्ट टू एक्सप्लोर ऑल द वर्ल्ड जाल्यार म्हाका थोडे बेजीक ते खबर आसपाक जाय म्हणून, आनी मास्टर्स करपाक जाल्यार त्या फिल्डान वतलो. Also, I need to go in for a small break, Damoba. We'll be back on the other side. Keep watching. Welcome back. Damoba, Maka ek asa. Now, India has got huge history. Like आमकां ती पळय चाणक्य आसा, मागीर ते मौर्याज आसा, चालुक्याज आसा, मागीर ते in Kerala the Travancore who was never conquered by the British. None of that, most of the people, boys and girls, they don't know. That is something that now the BJP is in power for so many years. I think that also is something that it should be integrated in the thing, because India has got a very rich culture. I am not saying that the other parts, I am not saying like many say that the other parts have not. ते म्हणना, बट आमची कितें हिस्ट्री आसा, इतिहास आसा, कल्चर आसा, वी शुड नो. हळू दॅट एरा इज ऑल्सो कमिंग. So knowing all the history and all. See, I'll tell you, just sorry to interrupt, but I'll tell you now, Didi Kosombe is a go on. He's a genius, super genius, father, son, whatever. Now he has written history. He has written so much about India and all that, but he is not taught. Oh, the British historians about India thought that is not correct. See, no, don't you think? म्हणजे सगळ्यात व्हडलो वर्स्ट पार्ट ऑफ द इंडिया हातून भितर एज्युकेशनान भितर रॉंग एज्युकेशन हें आशिल्लें, डिफरंट पर्स्पेक्टिव्ह आनी ते रॉंगली थोडे गजाली अंडरलायन ते रॉंगली हें जाल्ले आसा. सो हय म्हणून आतां सरकारी सिस्टमॅटिकली हें सगळें फुडें येवपाक लागून नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीन भितर सगळ्यो काही गजाली आसा आनी हळू म्हणून म्हणटा तातूंत भितर आनीकय भितर हें जातलें, कितें म्हणटा ते तातूंत भितर नवें हेतून एड जातले आनी हळू तें सगळें फुडें वचपाचें आसा. की इंडिया जो आसा पळय न्ही ते ऑल स्टेट्स पयलीं आशिल्ली ती संस्थानां आशिल्ली, आनी ती सगळी संस्थानां एकठांय करूनच एक कंट्री जाल्या. आनी म्हणून आमी सगळ्यांत म्हणटा न्ही विविधता मे एकता, म्हणजे इतले सगळे आसून सुद्दां वी आर युनायटेड, आनी ती युनिटी आसा ती आमकां ग्लोबलाचेर भितर नंबर 1 हाचेर व्हरपाक लागून आसा. सगळ्यांत व्हडलें हें कितें आसा प्लस पॉयंट आमचे भितर हांगा नॅशनलिजम जो आसा, राष्ट्रवाद जो आसा, हो जो पर्यंत भुरग्यां भितर हातूंत भितर जायना, कंपल्सरिली जायना, तो पर्यंत हळू तें येवपाक कठीण आसा. इज्रायलाक वच किंवा आनी खंय वच, म्हणजे जपानान तर ल्हान भुरग्यांकच पयलीं कितें शिकयतात तांकां हें ह्युमन हें म्हणजे कशें वागप, सिवील हें जें आसा सेन्स तें म्हणजे ते बट इंडियान मातशें हळू येता. PM is trying, but जावंक ना, टायम लागतलो. गार्बेज इज क्वायट अ इशू. तेच म्हणटा न्ही, एक कोण तरी प्रायम मिनिस्टर उठ्ठा आनी क्लिनिनेस ड्रायव्ह घेता, तो तेन्ना स्टार्ट केल्लो ताणें. दीस वॉज इन 2000, लॉंग बॅक इन 2014. स्टील वी आर डुईंग क्लिनिनेस ड्रायव्ह एवरीवेअर ऑन द ओकेजन ऑफ आयदर ऑन द बर्थडे. But how people clean their houses, but take the garbage and throw it out on the road. That is an issue. गोंयांतूच कितली झगडी जाता सगळे एवरीवेअर. परत आसा ते मागीर स्ट्रे डॉग, स्ट्रे कॅटल आनी ते प्लास्टीक मेनस आनी हे सगळे एक कोणाचे तरी बर्थडेचे निमतान एवरी इयर जाता न्ही. आनी बरें एटलीस्ट फॉर द सेक ऑफ दॅट पर्टिक्युलर इव्हेंट ऑर डे वी एटलीस्ट डू सम 5% or 10% फिजिकल वर्क आनी बाकीचो अवेरनेस जाता. आनी म्हणून म्हणटा की ह्या निमतान आतां फाल्यां प्रायम मिनिस्टर ऑनरेबल नरेंद्र मोदीजीचो बर्थडे आसा. आमी इतल्या वर्सान कोण म्हणटा कितले परत बर्थडे करता काय एकल्यान म्हाका विचारलें, ताका हांवें उत्तर ते ओगी रावलो
त्या बर्थडेच्या निमतान आमचे रक्तदान जाता. So many awareness. कितले तरी बॉटल्स ब्लड जे आमकां गरज आसता, खंय मिलिटरीक जाय पडटा, खंय तरी वॉराक डिजेस्टरान जाय पडटा, आनी कितें जाय पडटा, कोण तरी बरो नासता ताका मेळटा. आमी क्लिनिनेस ड्रायव्ह करता ताच्या नांवान, पण त्या भितर एटलिस्ट आमी मॅसेज आनी 5% तरी आमी कचरो काडपाक येता. तिसरें नो प्लास्टीक म्हणटा न्ही, तुका सांगता हांव म्हज्या गाडयेन आमी कोंकणीन बाशी म्हणटा, प्लास्टीक बाशी कॅरी करता. म्हणजे कितें हांव म्हणटा हें ओडली तातूंत घालता, घालनाका म्हणटा. ती भाजी कोण तरी वाटेर वतना बांबोळी बी घेतना पोतयेन घालून दिता, नाका म्हणटा हांव, डायरेक्ट घाल. हय नाका म्हणटा सरळ. रावता 7 सिराचे बेणे घेतले किंवा आनी कितें भाजी घेतली म्हणजे पोतयेन घालता, पोतयेन घालनाका म्हणटा. वी रोम अराउंड विथ क्लॉथ बॅग्स. म्हणजे पयलीं ल्हान आसतना ते, आनी ताजे पयलीं आनी बरी येताली तासाची अशी येताली, म्हणजे ती घेवन वताले. सो आयज कितें जालां, परत हें जालां. म्हणजे कशें जालां, पयलीं कोणाक सायकलींग करता जाल्यार ताका कोण तरी कितें रे अशें म्हणटालो, पण तो सायकलीन हें करता म्हणून फास्ट वचपाक आनी स्कूटर घेता, स्कूटरीच्यान मागीर आनी मातसो रोड म्हणून तो परत कार घेता, कारांतल्यान घेतकीर तो आनी मातशी अपडेटेड आनी वर्शन घेता, आनी लास्ट टायम मागीर ताका हेल्थाक पळयतकीर तो परतो सायकलीचेर येता. सो ट्रेंड तो आसा पळय न्ही, तो बदलला. चलत ते वचून कशें हें हाडपाचें. सो भारतीय जनता पार्टी म्हणून डिसिप्लीन करतना पंच परिवर्तन म्हणजे जे 5 जे हें आसा स्ट्रॉंग हें आमी लोकां कडेन पर्यंत व्हरतात, आनी भारतीय जनता पार्टी स्ट्रॉंगली ते एडोर करता आनी लोकां कडेन पावयतना करत म्हणटा. म्हणजे आपली भाशा सांबाळटा. म्हणजे ह्यो भाशा कोणी सांबाळपाच्यो? भारतीय जनता पार्टीचे मनोहर पर्रीकरा पासून राजेंद्र हर्लेकरा पासून सगळे कोंकणी भाशा उलयताले, आपली भाशा उलयताले. कोण मराठी उलयतालो. विधानसभेचें कामकाज कोंकणींतल्यान केलें. कित्याक लागून केलें? भाशा आपली सांबाळपाक हातून ताका भाशा. आमी आमचे कल्चरल बेस आमी वापरतात. आमी गोंयांत कितले कल्चर आसा, सो रिच इट इज. आतां हळू काही प्रमाणाचे जेवणावळ म्हणजे प्रॉडक्ट्स म्हणजे त्यो आमच्यो कल्चरल ज्यो आसा ताका लोकल हें केलें आसा. वी आर व्हेरी वोकल फॉर लोकल. तावडकर हॅड कम लास्ट टाइम, तो सांगतालो ते काणकोण इज डुईंग दॅट बेस्ट. इवन भाजयेचे हळू हळू लोकां भितर तर येवंक लागले की आमचें खूब कितें तरी बरें आसा, पण आमचें बरें आसा तें आमी प्रोजेक्ट करना. आनी बट आय डोंट नो इफ इट्स करेक्ट. इट स्लोली जाता आतां. नाव इट इज स्टार्टिंग. तें आसा. मागीर प्लास्टीक तें आसा सगळ्यांत व्हडलो. प्लस मागीर तुगेले क्लिनिनेस ड्रायव्ह आसता. अशे अनेक वेगवेगळे विशय आसा. त्या विशय आमी फुड्यान व्हरत आसात आनी ताजो एक प्लॅटफॉर्म तयार करता. आनी भारतीय जनता पार्टीच्या ह्याच विचारधारेन ह्याच आयडियोलॉजीन भितर स्व आसा भितर. स्व म्हळ्यार जें कितें आमचें, वॉट इज कॉल्ड स्वदेशी, दॅट इज कॉल्ड मेक इन इंडिया. यस, दॅट इज मेक इन इंडिया. म्हणजे परत उदक ते स्वभाषा सगळ्यो आसतल्यो. म्हणजे वर्नाकुलर हातून भितर आनी रायट फ्रॉम द जम्मू काश्मीर टू कन्याकुमारी ह्यो टिकून दवरपा जाय न्ही. म्हणजे सो हे सगळें करपाक लागून ज्या तरेन प्रोग्रेसचो चालू आसा त्या प्रोग्रेसाचो पार्ट म्हणून आमी आयज रँकींग ग्लोबल इकॉनॉमीन हातून भितर मुखार वचपाक लागले. बट वी नीड अ लॉट मोर बिकॉज जीडीपी लॉट ऑफ पीपल ऑल्सो. सो आसात बट दॅट्स टायम लागता. रोम वॉज नॉट बिल्ड इन अ डे एज दे से. म्हाका एक नाव यस we can talk for hours on this Damu Babu because we are quite but maka ata now I want to know about Damu the politician. Like see, when I initially before your Fatwarda election and when you got elected, I was posted in Margo as your so I know we know each other from that time. So ata mache here you worked for the party, all that kela, but now back into electoral politics. Have you started work on that also, or you're concentrating on are you going to stand for elections? What is the BJP chances this time? What is this? Because ultimately a politician is elections. So what future kite Damodar Damu Naik as Damodar Damu Naik MLA and also Damodar Damu Naik as BJP state president moving on to elections in March 27. These two things, tell me, ata sanga. See, first of all, my target agenda set केल्लो आसा March 27. ताजे पयलींचे त्यो एग्जाम्स आसतल्यो. हय, आतां ZP आसा, CCP, I mean कावन्सील इलेक्शन्स. आनी हें सगळें व्हरतना आय हॅव टू म्हणजे आय एम टेकिंग
ऑल म्हणजे एसेट अँड लायबिलिटी ऑन माय शोल्डर. करेक्ट. तू प्रेसिडेंट, तुम्ही घेऊन सो अल्टिमेटली ऑल द assets आणि liabilities I have to carry on my shoulder. नंबर 1 आमचे 3 टायमाचे गव्हर्नमेंट आसा which is running very well. बट अँटी इन्कमचे असतात आणि डबल इंजिनाचे सरकार जे आम्ही परत परत म्हणटा मीन्स सेंट्रल आणि हांगा आणि तातूंतल्यान खुबश्यो गजाली ज्यो पळय लोकां कडेन पाविल्ली आसात ते पॉझिटिव्हली मांडपाक जाय. विरोधक जे आसा ओपोजिशन आसा ते डेफिनेटली ते कितें करतले एक खंयची तरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन किंवा एक खंयच्या तरी जाग्याचेर जर खंयचो समजा रस्ते समजा बुराक पडलेले आसा, पावसान पडटा पर बाय सम रिजन्सान पडटा बिकॉज ऑफ सम मिस पडटा वॉट एवर, पण तोच एक पोस्टर आसा तरी तोच पोस्टर आसा तो सगळी कडेन कॅरी करतले ऑल ओव्हर हें म्हणजे ऑल ओव्हर इंडिया आणि म्हणटाले पळय पडटाले देल पॉइंटेड हय पळय बीजेपीचे बुराक ऑर समथींग एंड ऑल, बट विच इज नॉट म्हणजे करेक्ट. 90% 95% तूं आतां तुवें अदळ म्हटलें पळय आमी उलयतना मडगांव टू पणजी थंयच्यान टू काणकोण इट्स डायरेक्ट म्हणजे सर्टिफिकेट करेक्ट डायरेक्ट तुझे. देर आर मेनी गुड थिंग्स आणि व्हेरी म्हणजे हे लोकांक जाय आशिल्ले थिंग्स आर हॅपनिंग अँड सो यू फील दॅट वील हेल्प यू डेफिनेटली. मार्च 27 पळय घरान सुद्दां कितें आसता एका घरान सुद्दां एक खंय तरी 2 गजाली वायट घडटात म्हणजे फायनान्शियल म्हटलें समजा सपोज ताच्या घरान समजा कोणाच्या भुरग्याची फी भरपाची आसता कळ्ळें न्ही आणि त्या वेळाचेर ताका कळटा की दाराचो कपचो गेला ऑर वयर कितें तरी फॉल्स कितें तरी सिलींग कितें जालां नाल्यार कितें तरी पेंट गेला समथींग त्या घरचो तो कितें म्हणटा ते लोकांक दिसता पळय पेंट न्ही आसूं पयलीं फी भरया. ओके दॅट इज नेक्स्ट. या मागीर नेक्स्ट सरकारी अशेंच चलता. सरकार चलयतना तो मागीर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसूं की कोणी आसूं तो सरकारान तो बसयलो आसता तो चिंततना अरे आपल्याक 1 तारखेक आयज सगळे सरकाराचे हाजो पेमेंट घालपाक जाय, पगार घालपाक जाय. आयज पासून वालोर दिवपाचो इतले आसून की पयशां लागून बाबा कोणाचे पेमेंट जावना, सॅलरी जावना, हे गजाली जावना. पॉझिटिव्हली आतां कितले तरी गजाली इतल्यो बऱ्यो घडपाक लागल्या त्यो लोकांनी तूं उलयतना जाल्यार कशें जातलें. तूं कितें करता म्हणजे जेवणा भितर ताट वाडला, ताटान भितर सगळ्यो बऱ्यो गजाली आसा. तूं इसवण खाता आनी कितें खाता, हुमण बरें जाल्लें आसा, लोणचें आसा, चटणी आसा, एवरीथींग तूं भरपूर खाता डेकर जाता. फक्त आयकय फक्त एक इसवणाचो बांगड्या कुडको करपलो पळय न्ही ताजेर काडटा आनी तूं काडून ताट शेवटून मारता भायर मारतलो. यू आर ब्लेमिंग दॅट लेडी the cook that is wrong. And opposition doing the same thing. I repeat, I underline. बरे आसा ते कापस्ता दिन असल्यार उलयात मरे. What do you feel March as Damu and as party? आमी दोघी एक आसात. Correct. So you can't separate Damu from I party. Agree. That I agree. Damu as BJP. So I will take Ahmedwar, Ramdar. Definitely जर लोकांक आमचेर विश्वास आसा, म्हजेरय जर विश्वास आसा जाल्यार यू स्टँड हांवें म्हजें टार्गेट सांगलें, हांवें क्लियर सांगलां की भारतीय जनता पार्टी 2027च्या इलेक्शनान 27+ आमी हाडटले आणि including Fatorda yes including Fatorda आणि आमचो पर्सेंटेज जे आसा वोटिंग पर्सेंटेज दॅट वी वॉन्ट टू क्रॉस 51%. सो दॅट इट इज अबव हाफ. हांव सांगपाक शकता न्ही फाल्यां फातर मारपाक शकता. फातर मारपाक कोण म्हणजे बंडल उलोवपाक कोणें हाडयलो कोणाक, बट कितें उलयता तरी लॉजिकली पटपाक जाय लोकांक. हांवें सांगलें 60% म्हणून सांगपाक शकता आनी आयज जर 60 जर म्हटलें आनी ट्राय केली सामकी हार्ड जाल्यार एटलिस्ट म्हजे कडेन कितले जातले 50 तरी जातले. सो माय टार्गेट इज इन दॅट हे हातून भितर समाज लागीं हाडपाक जाय आनी कितें करचें. बाकीचे कोण तरी समाजाच्या लोकांक वचून हांगा थंय वचून फटयता म्हणजे तो पळय प्रत्येक मनशाक दीस इज ऑल्सो मेसेज फ्रॉम द फ्रॉम मी. प्रत्येक मनशाक दुसऱ्या खंयच्या पार्टीच्या मनशांनी काय कोणें वचून जर फुलयलें आय तूं बेस्ट आसा मरे तूं इलेक्शनार राव तुका इतली मतलब पडटली तें पडटलें त्या मनशाक मरे तो फुलता ताकाय दिसता अशें म्हणून ताकाय दिसता की आपूण हें आसा. पूण ताणें चिंततना एक वेळ चिंतपाक जाय हो आपल्याक फुलयता कित्याक लागून. तो पर्संटेज ऑफ मतां आमची कट करपाक सोदता जेणे करून ताका ताजे दोळ्यान नसय आसा बीजेपीची आसा तशें. सो
ही नसय आसतली और मे बी ए पॉलिटिकल पार्ट आसतलो. फाल्यां तेच मनीस जे आसा पळय न्ही वेळ पडलेले येस बरोवन आयज जे पळय बीजेपीक ते गाळी मारतात पळय न्ही ते केन्ना उडी मारून केन्ना ह्या वटेन बीजेपी बरी म्हणटले. Damobab, I am out of time completely, but this political thing, no, we could not even touch. Time cover. We will, in future we will see. लोकांकडे न्ही इतलेच खातीर अपील कितलेच करता बाय गोवा 365 की लोकांनी बीन मातशें चिंतूंक जाय, मॅच्युअरली चिंतात. खुबश्यो गजाली आसा त्यो आमकां आमी फाल्यां म्हणटले थोड्यांक संवय आसा ती अरे तुका लाडली लक्ष्मीची स्कीम दिली आनी तुका संवय आसा तो म्हणटलो की तुज्या बापायला दिले काय म्हणटले. हें पळय जे पळय हें आसता पळय न्ही ताजे परते उलटे चिंतक न्ही दिली न्ही दिवपाचो हे कोण मास्टर मायंड कोण बीजेपी मनोहर पर्रीकर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी तयार केल्ली दिल्ली. आमी हें बरे भशेन उलयता आमी पार्टी तयार केल्ली आमी वयर काडिल्ली जितले पळय तशें आसा तेन्ना हेंय बी उलया न्ही की ती दिल्ली. आनी आयज पसून देश स्वतंत्र जाल्यार 75 वर्सां जावन गेली. गोंय स्वतंत्र 61 नंतर कोणेच अशी एक्की रेजिड्युअल इन्कम अंडरलायन रेजिड्युअल इन्कमाची स्कीम कोणें कोणाक दिवना जाच्या घरान एक बाबा जाणटी आसा आनी आमकां ताचें कळना म्हत्व कळ्ळें न्ही. त्या जाणट्याक म्हयन्याक 2000-3000 येतकीर ताजे दोळ्याची पळय हें आसता न्ही तें कळपाक जाय. सो हें सगळें दिल्लें कोण दिता रोड कोण करता देश खंयच्यान प्रगतीचेर वता आनी आमकां हें सगळें करतना आमचे कडेन USP आसा युनीक सेलिंग पॉयंट ऑर प्रॉडक्ट वॉट एवर इज ऑनरेबल नरेंद्र मोदीजी. आमी ना लोकसभेक नरेंद्र मोदीजी आनी हांगा कशें जातलें. Damobab, we will talk about this again. I will bring you soon again because political we need to talk and I think we have a lot to talk. But anyway, here I am completely out of time. It has to go on air. Damobab, it was a pleasure as always to host you in our show, and I'm sure as election comes and even after, because our relationship is of long time and it will continue. Thank you again, Damobab, for coming on our show, and it was a pleasure again hosting. Thank you. This is Glenn Costa with Damu Naik, as he's officially known, but we all know me as Damu, the state unit president of the BJP Goa, and former MLA, and hopefully, possibly, the next MLA also of Fatorda with you. Thank you and keep watching Goa 365.